ದೇವರೇ ನಮ್ಮ ಆದಿ ಅಂತ್ಯ, ತಂದೆ ತಾಯಿ, ರಕ್ಷಕ ಪೋಷಕ, ಕರ್ತ ಹಾಗೂ ಆಶ್ರಯ. ಅವರೇ ನಮ್ಮ ಜ್ಯೋತಿ, ಜೀವ, ಸತ್ಯ, ಶಾಂತಿ, ಪ್ರೀತಿ, ನೀತಿ, ದಾರಿ ಹಾಗೂ ಮಾರ್ಗ. ಆ ಕರ್ತ ದೇವರಿಗೆ ನಮೋ ನಮೋ. जिणियेचा दोणीरी पोयणाचा वेळारी वाऱ्यावादाळारी राख माका सौम्य पावय सरकारी बाळ दोणियली कायो हे देवा ನಡೆಸು ಮುಂದಕ್ಕೆ ಮುಕ್ತಿ ಪಥದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಪೆವು ದೇವಾ. ಮೊಗಚನು ಏಕ ಅದ್ಭುತ ಗೀತ. ಕಿತ್ಲೇಶಾ ಜನಾಂಚ ಕಳಸ ಮನ ನೀ ತೇನ್ ತಿರೋನ್ ರಾವಲ. ಸೌಮ್ಯಾಚಿ ಒಡವಿ ಗಾಜೋನ್ ಅಸಾ कितलेशा वर्सातावन लहान ओढ सर्वांच्या काळजा मनानी या गीताची लारा थंयसर वळोवन आसात आनी सौम्याक अर्घा दिवन आसात. आनी हें मात्र न्हय, असली सबार विंचणार गीतां रसोवन सौम्याची वगळीक गाजयल्लो आमच्या सर्वांचो मोगाळ याजक मानादीक बाप वलेरियन मेंडोन्सा. पोर जुलयच्या 3 तारखेर आपलें संवसारी पैण ताणें अखेर केलें. संगीत ताणें बंद केलें, ताळो ताचो संपलो आनी सर्गींच्या आंजाळ क्वायरांत सौम्याची स्तुती गाजोवंक आमकां सोमेस्तांक दुखाच्या सागोरांत सोडून बाप वल्ली सर्गाक पैणाक आयतो जालो आनी सौम्याच्या दळबाराचो वैभव थंयसर तो भोगून आसा. मोगाच्यान बाप वल्ली विशांत कितलें सांगल्यारी कितलें उलयल्यारी तें उणेंच. वरत्या दोंगरांत आसलें ताचें तें व्यक्तित्व, पूण तितलेंच सादें ताचें काळीज. भोव आपुरबायाचो निश्कलमश हासो तासो आनी त्या हास्याच्या वरनी चडीत सोबीत ताचें तें मोगाळ आनी खालतें बळें काळीज. एक याजक जावन, एक शिक्षक जावन आनी तशेंच एक संगीतकार जावन तो सर्वांक लोकां मोगाळ तरी ताचो विशेष गूण जावन आसा तो एक मनशांचो मोगी जावन आसलो. हरी एक व्यक्ती देवाची रसना देखून तो सर्वांक वरतो गौरव दितलो. एक ल्हान भुरगो तरी, एक मध्यम प्रायाचो व्यक्ती तरी आनी एक मालगडो व्यक्ती तर आयलो ताचे संगी. खंडी सावन ताच्या त्या समीपायाची आनी मोगाची रूच चाकनासता तो थंयतावन भायर वसनासलो. मनादीक बाप वलेरियन मेंडोन्सा 1947 डिसेंबराच्या 9 तारखेर शिरवंतल्या पिलारांत मानेस्त गॅब्रियल आनी मानेस्तीन शराफीन मेंडोन्सा हांच्या कुटुंबांत जल्माले. मुळावे शिकप संपोवन याजक बेसाची तरबती जोन 1970 आनी 100 इसवेच्या मेळ्याच्या 7 तारखेर तांकां याजकी दिक्षा लाभली. सांत आंतोनीच्या आश्रयांत सहायक निर्देशक, ओमजूर पिरगजींत सहायक विगार, सेकुंद्राबादांत उंसले शिकाप, कॅनरा कम्युनिकेशनचो कार्यदर्शी, मंगळुरू मिलाग्रीस कॉलेजींत वायस प्रिंसिपल आनी इन्चार्ज जावन, मिलाग्रीस कल्याणपूर हांगासर लेक्चरर आनी प्रिंसिपल, आयकळांत प्रिंसिपल, संदेशाचो निर्देशक आनी प्रिंसिपल, KRCBC सेक्रेटरी, तल्लूर आनी बरकुरांत विगार, उडपी DSCचो चान्सलर आनी उडपी पिरगजीचो विगार, उडपी सोशल कम्युनिकेशन कमिशनचो डायरेक्टर,
उपरांत मिलाग्रीस कथेड्रलाचो रेक्टर जावन ताणें एक वर्ती आमोलीक सेवा भेटयल्या आनी सर्वांच्या कळजा मनांनी आपलो विशिश्ट प्रभाव फांकयला. पोर 8 तारखेर मिलाग्रीस कथेड्रलांत ताच्या मरणाची रीत चल्ली. शिरांदारीचो पावस. सकाळी तावून पावस वतो नसलो आनी सर्वांच्या तर्फेन आपणाचे दूख थंयसर दुखाच्या वळाबरी पावसाचे वाळ थंयसर जावं नासले. हजारो हजार लोक ताच्या अंतिम दर्शनाक थंयसर आयिल्लो. इगर्ज भरोन भायर गेल्लो, माटो भरोन सासवंक घालूंक जागो ना म्हणलो तितलो एक लोक थंयसर दाटायेन भरलेलो. आनी त्या निरंतर पावसा मदे सर्व लोक वरत्या भक्तीपणान आनी फादवल्लीच्या मोगान ताका एक अंतीम विदाय पाठोवंक थंयसर तो लोक थंयसर आयिल्लो. आनी अजाप म्हणले बरी मिसाचे बलिदान आरंभ जाताना पावस रावलो. इल्लेशें वत आयलें, वातावरण संपूर्ण नितळ्ळें. पूण केदाळा मिसाचे बलिदान संपलें, परत पावसाचो वाळो इतलो आरंभ जालो की जाल्यार त्या शिरांदारीच्या पावसा मध्ये फादर वल्लीक सर्वांनी मोगान सासणाच्या विषयवाक थंयसर निकेपिले. मोगाच्यान हांवें इतले एक प्रस्तावन दिवंक एक वर्तें कारण आसा. जर तर आज हांव ह्या परिगतेक येवंक पावलां आनी म्हजी तुमकां वळख जाल्या तर हाका मूल कारण फादर वल्ली. 1980 आनी 1986 7 पर्यंत म्हळ्यार 1986 तावन 87 त्या वेळी फादर वल्ली कुंदापूर वाराड्यांतल्या तल्लूर म्हळ्ळ्या गांवांत सान फ्रांसीस आसिसीक समर्पिल्ल्या देव मंदिराक तो थंय विगाराच्या जाग्यार तो थंयसर आयिल्लो. आनी ह्या वेळी हांव थंय गंगवळ्ळींत म्हजी वस्ती आसली म्हज्या मांय गांवांत. आनी हांव तरणाटो आसलो. हांव थोड्या तरणाट्यांक सांगाता घेवन कन्नडा कोंकणी नाटक बरयतलो आनी तशेंच खेळोन दाखयतलो. तशें म्हजें नांव त्या एका परिसरांत सबार जाणांक कळीत आसलें. ही खबर फादर वाल्लीक मेळ्ळी आनी तवळ फोन ना, कितेंच ना, मोबायलां नातल्ली. देखून एका व्यक्तीक ताणें आमच्या घरा पाठयलो आनी ताणें म्हाका फादर वल्लीक मेळोवंक एक अवकाश करून दिलो. तवळ फादर वल्ली एकदम तरणाटो, आकर्शीक तरणाटो. ह्या घडये फादर वल्लीन सांगलें, विनोद तुजे विशांत म्हाका इल्ली खबर मेळ्ळ्या, पूण तुजी तालेंतां न्ही केवल तुज्या मांय गांवांत मात्र तूं प्रदर्शीत करशी जाल्यार तें तालेंतां सडावत जाणांक कळचें ना. जर तर तुका मोन आसा आमी तल्लूर आमच्या इगर्जेचो सुवर्णोत्सव आचरण करूंक आमी येवजिलां आनी त्या सुवर्णोत्सवाक एक नाटक तुवें थंयसर निर्देशन करून लोकांच्या मुखार तुवें तो दाखयलो तर खंडी सावन तुका एक अवकाश आनी सोम्याकी एक दिनवास म्हणालो. हांवें पाटी मुखार कितेंच चिंतोवंक ना आनी तवळ एका ब्रदरान बरयलो कन्नडा नाटक सान फ्रांसीस आसिसीच्या जिणयेचेर तो विणलोलो. नंदा दिपा म्हणलो एक सोबीत धाकटलो एक अर्ध्या वरांचो नाटक फादर वल्लीन म्हाका थंयसर दिलो आनी हांव फादर वल्लीचे बेसांव घेवन घरा आयलो आनी त्या नाटका विशयांत हांवें स्टडी केलें आनी निरंतर स्टडी करून एका दिसा त्या नाटकाचे अभ्यास सुरू करूंक आनी मुहूर्त म्हूण आमी नम्यारलो. आनी मोगाच्यान एकच वर्स फादर वल्ली तल्लुरांत आसलो, पूण ताणें लोकां सांगता ती बरसोंची ती रीत, सर्वांची काळजां मनां एक करची ती रीत आनी सगळां सांगताय घरचो मनीस जावन तो जियेल्ली आनी तांच्या सांगता मिसळल्ली ती रीत निजाय की म्हाका एक वर्तें एक लिसांव जावंक पावली. आनी आमी त्या घडये थंयसर सादर केल्लो तो नाटक नंदा दिपा सर्वांच्या एका मेसवणेक पात्र जालो. फादर वल्लीन म्हाका उत्तेजन दिलें आनी म्हळें, विनोद रावय नाका, हें पयण तुजें निरंतर मुंदरून वसून दी. आनी मोगाच्यान
थंयसर म्हाका एक प्रेरण जालो फादर वल्ली आनी म्हज्या कला वावरांत आनी म्हज्या मिसावांत ताणें म्हाका एक व्हरतें प्रेरण दिलें आनी देवाची बेसांवां ताणें म्हजेर मागोवन धाडली. ताच्या उपरांत म्हजी आनी ताची भेट तितली कांय नातली. तो परत मंगळोराक आयलो आनी हांव एका हळ्ळेंत आसलो. पूण खंय तरी संदर्भ मेळटना आमी सांगाता मेळटले हांव तांच्या लागीं बेसोंक मागतलो, कशें चलता तुजे दरबार, अशें म्हजे लागीं तो उलयतालो. पूण 2000 इसवेंत क्रिस्त जयंती 2000 म्हणटा आमी, क्रिस्त जयंतीचो जुबलेव थंयसर आचरण करतना, जुबली 2000 आचरण करतना हांवें कन्नडांत एक नाटक बरयलो. सोम्याच्या जिवनाचेर बरयल्लो तो नाटक ज्योती बेळगितू जगदळ. सरीसुमार 40 जण कलाकार त्या नाटकांत आसले. आतांचे बरी खंयचेय एक डिजिटल टॅक्नोलॉजी थंयसर नातली, जाल्यारय एक फिल्माच्या रितीर आमी तो नाटक विणिल्लो जावन आसा आनी एक 40 जण आमचे कलाकार आनी तशेंच तंत्रज्ञ म्युझिशियन्स तातूंत आसले. आमी आमीच मेकअप करून घेतले. सो तशें पयलो शो गंगोळीन जालो, ताच्या उपरांत साबार शो जाले आनी ब्रह्मवरांती थंयसर एक शो आयोजन जाल्लो. आनी तांच्या ब्रह्मवराच्या शोच्या विशयांत जायती पब्लिसिटी तांणी दिल्ली आनी हजारांनी म्हणल्यार बरी हजारो लोक थंयसर हाजीर आसुल्लो निर्मला हायस्कुलाच्या ओपन ग्राउंडार. आनी ह्या घडये ड्रामा जाल्या उपरांत फादर वल्ली म्हाका मेळ्ळो. तो वळतो मिलाग्रिसांत, मिलाग्रेस कॉलेजींत ताची सेवा दिवन आसलो. आनी ह्या घडये फादर वल्लीन म्हाका सांगलें, विनोद हे प्रयत्न निरंतर तुवें कंटिन्यू करीजे, सोम्याच्या महिमेक हे रावय नाका, बिलकूल रावय नाका, कंटिन्यू कर. आनी त्या प्रेरणान हांव मुंदरून आयलो आनी आज तवळ आरंभ केल्लें सांज जुजे वाज केंद्र आज दिव्यवाणी लाईव्ह म्हणल्या ह्या एका चॅनला पर्यंत वाडावळीक पावला म्हूण सांगूंक म्हाका व्हरतो संतोष भोगता, अभिमान भोगता. आनी हाका मेन कारण म्हज्या मोगाचो याजक मानदीक बाप वल्ली म्हूण सांगच्यांत कांयच दुबावना. दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनल आमी सुरवातील्या उपरांत तशेंच एक प्रोडक्शन युनिट आमचें आसा मिडिया विजन मँगलोर, हातूंत आमी माध्यमाक संबंद जाल्ले प्रोडक्शन तयार करता. आनी एका दिसा फादर वल्लीन म्हाका कॉल केले आनी म्हाका सांगले, विनोद आमकां थोडे सीडीस तयार करूंक आसात, तुमकां करून दिवंक जाता गी, आमी मास्टर दिता. म्हाका मस्त खुशी जाली कित्याक सबार काळा उपरांत फादर वल्लीन म्हाका कॉल केल्ले. देखून हांवें सांगलें, जायत फादर सकड करया. आनी आमी सीडीचे कवरां डिजायन केली, बँगलोरतान ताचे पोचेस रेडी केले आनी सीडीचे मास्टर आयले उपरांत आमी मारूंक सुरू केले, सीडी रायटींग प्रारंभ केलें. आनी थंय तावन आरंभ जालें आमचें निरंतर तिसरें अभियान, कॅसेटी तावन सीडी पर्यंत, सीडी तावन डीव्हीडी आनी पीडी पर्यंत म्हळ्यार पेनड्रायव्ह पर्यंत फादर वल्लीचे आनी बाप क्लेमेंट मस्करेनसाचे एक संगीत अभियान सोम्याच्या महिमेक निरंतर तांणी चलोवन वेल्लें तें जावन आसा. कितलीशी लोकां मोगाळ गितां तांणी रचली आनी सर्वांच्या काळजा मनांनी ती थिरून रावल्यात आनी देवस्तुतेक एक अविभाज्य अंग म्हूण आमी तांकां सांगच्यांत कांयच दुबावना. तवळ सबार तांचे सीडी डीव्हीडी तांणी तयार केल्ले, तांणी आमकां तांच्या अभियानांत सांगता घेतले आनी त्या ताचें प्रोडक्शन करचें एक वर्ते एक काम तांणी आमकां दिलें आनी आमी वर्ते संतोशान तें केलें. पोर पर्यंत आमी हें परत निरंतर चलोवनच आसले. सीडीचो काल गेलो, ताच्या उपरांत सर्व सीडी आनी कॅसेटीची कंतारां सांगता घालून तांणी पेनड्रायव्ह एक भायर काडचें आलोचन केली आनी पेनड्रायव्ह भायर काडच्या ह्या तांच्या मिसावांत परत तांणी आमकां सोडलें ना. फादर वल्लीन सांगलें, कशें जालें हें एक काम तुमी करीजें. ताच्या उपरांत एक न्हय, दोन न्हय, तीन वॉल्युमां या चार वॉल्युमां पर्यंत आमी तांचे सगळे कांतारां सांगता करून दिल्ली ती मास्टर पेनड्रायव्हाच्या रुपांत ती उक्ताडूंक, ताचे पब्लिसिटी करूंक आमकां एक व्हरतो अवकाश फादर वल्लीन तो दिल्लो जावन आसा. म्हाका निजायकी एक विशय सांगूंक मस्त बेजार जाता. हांवें पयलें गायलेलें तें गीत जिणयेच्या दोणेरी पैणाच्या वेळारी भोव सेंटिमेंटल तें गीत जावन आसलें आनी आमी एक आलोचन केल्ली तें गीत एक विज्युअलायज करचें. देखून
हे कोरोनाच्या पहिले आमचे एक योजन असले, देखून बारकोरांत एक स्पॉट पाद्रेबान पळयल्लो आणि थंयसर एक दोणी उलोवन दवरली, पण अचानक आमकां मुंदरून वचूंक जावना, कोवीड 19 सुरवात झाली आणि सकळ योजना आमची बंद पडली. ताच्या उपरांत सबार कारणांतर जावन आम्ही त्या विशयांत पळोवंक आसल्यां जाल्यार, आम्ही त्या विशयान चिंतून आसल्यां जाल्यार देवाची मांडवळ ती दुसरीच. आज आमच्या मध्ये फादर वल्ली ना आणि आमचे एक स्वप्न ते अधुरे झाला. ह्या ताच्या संगीताच्या पयणांत फादर वल्ली इतलो खालतो आणि इतलो तो सगळं सांगत लोकां मोगाळ जाऊन असलो की ताणें केदळय आपूण एक वरतो मनीस म्हणून ताणें लेखिल्लेंच ना. कितलेशा कलाकारांक ताणें उक्ताडाक हाडला आणि ताचो परिणाम जावन आज माध्यम शेतांत फामाद कलाकार सिंगर्स असतात आणि जायते म्युझिशियन्सही असतात. ते सर्व आज फादर वल्लीन दिल्ल्या पाठिंब्यात हांव, फादर वल्लीच्या स्वज्ञाचं फळ आणि फादर वल्लीन दिल्ल्या पाठिंब्यात हांव ते येदोळ आमच्या समाजांत आता सर्वांच्या लोकां मोगाळ जावन असतात म्हणून सांगच्यांत काहीच दुबाव ना. फादर वल्ली वरत्या देण्यांनी सजयल्लो एक व्यक्ती, अंतरधर्म समाजांत तो एक लोकां मोगाळ याजक. कोणीही ताका खंयच्याय एका धार्मिक आणि सामाजिक कार्यक्रमांत आपयल्यार तो ना म्हणचो व्यक्ती न्हय. देखूनच पोरताच्या मरणाच्या वेळार कितलोसो दुसऱ्या समाजाचो दुसऱ्या धर्माचो लोक थंयसर येवन ताका निमाणे अंतिम नमन ताणें थंयसर ताका फावो दिलें. अयम निजः परो वेति गणना लघुचेतसाम उदार चरिता नाम तू वसुदैव कुटुंबकम. संस्कृतांत भोव अपुरबायेचें हें सुभाषीत आसा, म्हळ्यार आपूण आनी दुसरो हाचे मदें अंतर आसा, हांव वयर हांव तो सकल असलें चिंताप ताचें थंय नातल्लें. बगर वसुधाई वा कुटुंबकम म्हळ्यार हो सगळो संवसारच म्हजें कुटुंब म्हळ्ळ्या भावनाचेर फादर वल्लीन ताची सगळी जिणी सर्वांच्या सामरस्या खातीर सर्वांक शांती समाधान हाडचे खातीर खर्चिली म्हूण सांगच्यांत कांयच दुबाव ना मोगाच्यान. आणि एक महत्वाची संगत तुमचे संगी उक्ताडा काढूंक म्हाका संतोष भोगता, अभिमान भोगता. आकाशवाणी मंगळूर हांगासर फादर वल्ली थोडी कार्यक्रमां थोडे चिंतना थंयसर तो दिवन आसलो आणि आकाशवाणी मंगळूर आणि एक व्हडलो एक ग्रंथ स्मरण ग्रंथ भायर हाडलो जावन आसा आणि तो जावन आसा हर्षद अतिथी आणि डॉक्टर सदानंद पेर्ला या ग्रंथाचो संपादक जावन आसलो. विविध विभाग त्या ग्रंथांत असतात. धर्मगुरुगळ म्हणल्या त्या एका विभागांत आमकां पळोवंक मेळचो एकच एक क्रिस्तांव पाद्र्या म्हळ्यार मानदीक बाप वलेरियन मेंडोन्सा. आणि फादर वलेरियन मेंडोन्सा लागी ताणें घेतल्या त्या एका इंटरव्ह्यूंत भोव आपुरबायेची बोगणां फादर वल्लीन थंयसर व्यक्त केल्यांत तितले मात्र न्ही, क्रिस्ती समुदाय हेरा समुदायांत कशें एक जावन मिसळात आनी क्रिस्ती समुदायांत हेरा समुदायाक कसले प्रेरण मेळोवंक साध्य आसा म्हणल्या विशयांत भोव आपुरबायेचो एक विवर तो दिल्लो जावन आसा. मोगाच्यान येदोळ पर्यंत म्हजी आनी फादर वल्लीची एक सळावळ आनी म्हज्या आणि ताचे मध्ये घडल्ल्या त्या गणिताची यादी हांवें तुमचे मुखार उक्ताडाक हाडली. निसायकी बऱ्या मनशांक देव वेगीनच आपयता. 75 इयर्स 70 आणि 5 वर्सांचे लांबायेचे आवक देवान फादर वल्लीक लाभयले तरी ते आमकां पळयतना ते एक इल्लेशें म्हूण बघता. कित्याक तो ताच्या भेसांत ताच्या वावरांत ताच्या संगीतांत आणि ताच्या सळावळींत इतलो मिसळून असलो की फादर वल्ली सांगता 2 वरां बसल्यारी कोणाकी उपघण जायनातली. जाल्यार फादर वल्लीन सोम्याच्या उल्याक पाळो दिलो, देवाच्या राजांत प्रवेश जालो. 70 आणि 5 वर्सांची ताची बरिल्ले फळाभरीत जिवीत जियोवचे भाग देवान ताका फावो केले आणि निमाणे देवाच्या आपोवण्याक पाळो देऊन तो आमचे मदलो हो संसार सोडून सोम्याच्या दळबारांत प्रवेश झालो. निजायकी आमकां वरतें दूख भोगता आणि तो जागो तो रितो जावन आसा.
कोणाच्यानी तो जागो भरूंक जावचे ना. कित्याक असल्या देण्यांनी सोम्याच्या महिमे खातीर सगळे जिवीत समर्पिल्लो व्यक्ती आमच्या मध्ये ना म्हणून सांगूंक आमकां ही वर्ते कष्ट जातात. जाल्यार देवाच्या कुशेक आम्ही खालती मान घालया. बाप वल्ली आज सर्गाराजार असा आणि आमच्या सर्वां खातीर तो मागोन असा. या घडये आम्ही समेस्त बाप वल्लीच्या आत्म्याक शांती मागया आणि तसेच प्रत्येक जाऊन दिव्यवाणी लाईव चॅनलच्या तर्फेन हांव बाप वल्लीक एक सासणाचो विषय आशेता आणि ताच्या मागण्यान निरंतर देवाची महिमा निरंतर गाजवून दी आणि सर्वांच्या काळजा मनाने फादर वल्ली निरंतर थिरोन रावून दी म्हणून माझे मागणे जाऊन असा. तुमका समेस्तांक देव बरे करू.